तुम्ही पळयतात युनिक गोवा. सबस्क्राईब, शेअर, लाईक युनिक गोवा युअर चॅनल. नमस्कार, आप देख रहे हैं यूनिक गोवा. सब्सक्राइब, शेयर, लाइक यूनिक गोवा युअर चॅनल. नमस्कार, युनिक गोवा चॅनलाचेर तुमकां सगळ्यांक येवकार. तुम्ही पळयतात पाटो पणजी हांगा सेंट्रल लायब्ररींत सुरू आशिल्ल्या 4 दिसांच्या मिनी पुस्तक महोत्सवाची क्षणचित्रां. ह्या मिनी पुस्तक महोत्सवा विशयी सेंट्रल लायब्ररीचे क्युरेटर डॉक्टर सुशांत तांडेल हांणी सविस्तर माहिती दिल्या. पळयात युनिक गोवा. सबस्क्राइब, शेअर, लाईक युनिक गोवा युअर चॅनल. नमस्कार, आपण पाहत आहात युनिक गोवा. सबस्क्राइब, शेअर, लाईक युनिक गोवा युअर चॅनल. सुशांत बाब, तुमकां मेळून खूब बरें दिसलें. आयज सेंट्रल लायब्ररी पणजी पाटो हांगा तुमी जे 4 दिसांची बूक महोत्सव जो भरयला, मिनी बूक महोत्सव, त्या विशयी आमकां थोडक्यात सांगचें युनिक गोवाक. ओके. गोवा स्टेट सेंट्रल लायब्ररीन 4 दिसांचो मिनी पुस्तक महोत्सव हांगा आयोजीत केल्लो आसा, जातून देशभरांतल्या दिल्ली, पुणे, मुंबय, राजस्थान आनी बाकीच्या सुद्दां मोठ्या शहरांतले जे मोठे पब्लिशर आसात, मोठे बुक सेलर्स आसात, मोठे बुक वेंडर्स आसात, तांच्यांनी हांगा स्टॉलां घातलेलीं आसात. बूक एक्झिबिशन चालू आसा आनी बूक सेलूय चालू आसा. मोठ्या प्रमाणान लाखांनी बुकां हांगा दवरलेलीं आसात सगळ्यांनी एक्झिबिशनान. त्याच बरोबर दीसभर वेगवेगळे साहित्याची चर्चा म्हणा किंवा पुस्तक रिलेटेड, वाचन रिलेटेड, लायब्ररी रिलेटेड सब्जेक्ट जे आसात वेगवेगळे, त्याचेर हांगा चर्चासत्र जातात. सकाळच्या सत्रान 4 दीस, सांजच्या सत्रान गोंयच्या कानाकोपऱ्यान आसलेले आमचे कवी आसात. जे कवी आसात ते आपले कविता, खंयचीय भाशा आसूं, कोंकणी, मराठी, हिंदी, संस्कृत सुद्दां आनी इंग्लीश सुद्दां, ह्या 4य भाशेनी आपले जे कविता आसात ते कविता सादर करतात. कोणी आपल्या आवडीनुसार जी कितें कविता बरयल्या तांकां ते सादर करपाक आमी व्यासपीठ मोकळें दवरलेलें आसा. ताचे शिवाय जादूचे प्रयोग आसात, मोफत जादूचे प्रयोग आसात. ताचे शिवाय कॅलिग्राफी. बऱ्याच वेळा आमी म्हणटा की भुरग्यांचें हँडरायटींग बरें ना, जाल्यार हांगा कॅलिग्राफीचे बद्दल फ्री मार्गदर्शन मेळटा की अक्षर कशें सुदारपाचें, कशें बेस्ट अक्षर काडपाचें, हाचेर तांकां फ्री मार्गदर्शन मेळटा. ताचे शिवाय करियर गायडन्स. भुरग्यांक बरेच वेळा कळना की आतां आपूण फुडें कितें करपाचें, फ्युचरान आपलें फ्युचर खंयच्या क्षेत्रांत वचपाचें, ताचे बद्दल करियर मार्गदर्शन करपा खातीर गोंयचो तज्ञ जो आसा करियर गायडन्सान म्हणटा तसो एक ते रामदास केळकर सर, प्राचार्य, रिटायर्ड प्राचार्य, ते भुरग्यांक फ्री हांगा मार्गदर्शन करतात. ताचे शिवाय बरेच वेळा भुरग्यांक अभ्यासाचें टेन्शन येता, फ्रस्ट्रेशन येता, डिप्रेशन येता किंवा बारीक बारीक गोश्टीचेर टोकाची भुमिका घेता. ते जावचें न्ही. तांची मायंड स्टेबल रावची, पिसफूल रावची, अभ्यासान कॉन्सन्ट्रेशन तेंचें रावचें, याद केल्लें बेगीन लक्षांत रावचें वाचलेलें. म्हणून तांकां योगाचो कसो फायदो जावं शकता, ल्हान ल्हान आसनां म्हणा, मॅडिटेशन म्हणा किंवा प्राणायाम म्हणा, हे केले जाल्यार कसो उपयोग जाता तें सांगपा खातीर योगाचे मास्टर आसात. अशा प्रकारे वाचन, लायब्ररी आनी बुक्स रिलेटेड वेगवेगळे एक्टिविटीज 4 दिसांचे हांगा भरगच्च भरलेले आसात. आनी ह्या 4 दिसान चर्चासत्रान सुद्दां तज्ञ लोक आपले येवन कोंकणी, मराठी, इंग्लीश जी आपली सोयीस्कर भाशा आसा तातूंत भाशेन त्या भाशेन आपणाक जशे आपले जे अनुभव आसात, एक्सपिरियन्स आसा, नॉलेज आसा ती हांगा शेअर करतात. ताचो समस्त गोंयकारांनी फायदो घेवचो. ऑलरेडी सगळे भुरगे येतात स्कुलाचे, कॉलेजीचे, आनी तांकांय आमच्या मना पासून आभार आसा. तांच्या टिचरांक आनी खास करून प्रिंसिपल, हेडमास्टर जे आमकां ऑलरेडी भुरग्यांक धाडल्यात, तांचे आभार मानता. आनी जेंच्यांनी आज धाडूंक ना तांकांय विनंती आसा की तुमच्या भुरग्यांक धाडात. ह्या
येद्या व्हडलें मिनी एग्जिबिशन भरलेलें आसा, मिनी बूक फेस्टिवल. ताचो लाभ घेयात, भुरग्यांकय कळून भुरग्यांक लागीं बुकाची येवनी. आयज चडशे भुरगे आमी पळयता की मोबायलाचे चड लागीं आसात किंवा टीव्हीच्या चड लागीं आसा, इंटरनेटाचे चड लागीं. ते प्रॅक्टिकली बुकाच्या लागीं येवचे, बुकाच्या अशा कार्यक्रमांनी सहभागी जावचे जेणे करून तांच्या मदीं बुका बद्दल आवड निर्माण जावची, पुस्तकां बद्दल आवड निर्माण जावची आनी खरें ज्ञान जे पुस्तकान बरयलां ते तांचे पर्यंत पावोवचें. म्हणून आमी हो एक प्रयत्न केल्लो आसा. एक प्रामाणीक ल्हान प्रयत्न आसा आमचो, पण प्रामाणीक प्रयत्न आसा की पुस्तकाच्या निगडीत, लायब्ररीच्या निगडीत, वाचनाच्या निगडीत जे आसात, पुस्तक बरोवपी आसूं, पुस्तक वाचपी आसूं, पुस्तक विकपी आसूं किंवा पुस्तक छापपी आसूं, सगळ्यांक एकत्र हाडून त्यांचे चर्चासत्र, त्यांचो विचार विनिमय करपाचो आनी त्याची संदी गोंयकारांक दिवपाचो आमचो एक ल्हानसो प्रामाणीक हो प्रयत्न आसा. 3 दीस आयज जाल्या, फाल्यां एक सांजचो, सोमार दीस सांजचो फाल्यां 6 पर्यंत आसतलो. आनी अशा प्रकारे 4 दिसाचे बूक महोत्सव कंप्लीट जातले. सो कोण येवना तांकां विनंती आसा येवचो आनी हाचो लाभ घेवचो. एक प्रश्न आसा. 4 दिसांचो प्रोग्राम, आयज तिसरो दीस, एकूण पुस्तक प्रदर्शन जे आसा आनी एकूण तुमचे कार्यक्रम सगळे, करियर गायडन्स किंवा कवी संमेलन म्हणा किंवा बाकीच्यो जादूचे प्रयोग आसूं, अशें हेका कसो रिस्पॉन्स कसो आसा, प्रतिसाद कसो आसा? अपेक्षे पेक्षा बरो रिस्पॉन्स येता. आमकां दिसलेलें की आतां नातालाची सुटी आसल्यामुळे भुरगे येतले काय ना. आयज तर आयतारूच आसलो, काल शेनवार आसलो. आतां भुरगे मेळटले की ना किंवा येतले की ना, कित्याक कार्यक्रम तर भुरग्यां खातीर बेजिकली आसता. व्हडले येतात, बुकां पळयतात, बसतात, ते ओके. पूण बेजिकली ह्या भुरग्यांनी इम्पॉर्टन्स समजून घेवचें. चर्चासत्राचें आसूं किंवा कवी संमेलनाचें आसूं, मेनली चर्चासत्र भुरग्यांक आवड निर्माण करपा खातीर तर आसा हें. अशें दिसतालें पयलीं मातसो वयर सकयल जातालें जीव, कित्याक सुटी आसल्यामुळे भुरगे कशे पावतले. पूण उत्स्फूर्त प्रतिसाद, दर दिसा भुरगे हॉलान भरलेले आसतात. उलट भुरग्यांक सिटींग अरेंजमेंट सुद्दां कमी पडटा, इतले भुरगे उदंडे येतात. बार्देशांतलेच किंवा तिसवाडींतलेच न्ही तर बाकीच्या तालुक्यांतले सुद्दां स्कूल कॉलेजीस धाडटात. आनी लायब्ररी एग्जिबिशन कार्यक्रम तर जातात, पण त्याच बरोबर तांकां येदी व्हडली लायब्ररी पळोवपाक मेळटा. अख्ख्या इंडियन नांव आसलेली एक स्टेट ऑफ आर्ट लायब्ररी आसा, ती कशी फंक्शनींग जाता, हांगा कसले कसले फॅसिलिटी आसा, कसले कसले बूक आसा, तेय तांकां पळोवपाक मेळटा. हय, त्या संदीचो उपयोग ते करून घेतात. पण सगळ्यान पयलीं आमकां बरें दिसता की मोठ्या प्रमाणान खरें जेंच्या खातीर आमी हें एग्जिबिशन दवरलां, वाचन संस्कृती वाडोवपा खातीर, ते भुरगे येतात हांगा, मोठ्या प्रमाणान येतात आनी अशेंच येवचे आनी ह्याय फुडें येवचें. आनी ह्या लायब्ररीन जें कितें ज्ञानाची साधन आसा, ज्ञानाचो खजाना आसा, तो तेंच्यांनी स्वता उपयोग करून घेवचे आनी यशवंत, किर्तिवंत, बुद्धिवंत जावचे आनी आपल्या आवय बापाय बरोबर, इश्कोला बरोबर गोंयचें नांव वयर काडचें, हीच तर आमची इच्छा आसा, अपेक्षा आसा आनी ताचेच खातीर आमी हांगा कार्यरत आसात. गेले एक तुमी जे क्युरेटर म्हणून हांगा जेन्ना तुमी हाती घेतले, ताजे नंतर जेन्ना तुमी चार्ज हातीन घेतलो तेन्ना सावन तुमी एक वाचन संस्कृती वाडोवपा खातीर तुमची जी सेंट्रल लायब्ररी आसा, तुमच्या हाता सकयल चलता, तुमच्या लिडरशिपी सकयल चलता, ती वेगवेगळे उपक्रम राबयता. इवन गोवा भर सेंट्रल लायब्ररीक संबंदीत लायब्ररी आसा, तातूंत तुमी वाचन संस्कृतीच्या अनुशंगान उपक्रम राबयता. तो एकूण तुमचो उपक्रम आनी ताका मेळपी प्रतिसाद आनी एकूण आमचे युनीक गोवा जे पळोवपी आसा तांकां तुमी कितें संदेश दिवपाक सोदता? सगळ्यान पयलीं लायब्ररी म्हटलें की बूक दिवप घेवप हें येयलेंच. तें तर कार्य आमचें चालूच आसा की योग्य मनशाक योग्य वेळाचेर योग्य तें पुस्तक दिवपा खातीर आमी धडपडटात. ताचेच खातीर तर हांगा आसात. ते करता करता वाचन रिलेटेड जे एक्टिविटीज आसात, जेणे करून लोकां मदीं वाचना बद्दल आवड निर्माण जावची म्हणून आमी प्रयत्नशील आसा. वाचनाच्या निगडीत वेगवेगळे कार्यक्रम, एक्टिविटीज, फंक्शन्स, प्रोग्राम, गोवा सेंट्रल लायब्ररी, डिस्ट्रिक्ट लायब्ररी आमच्या सकयल, 7 तालुका लायब्ररीज आसात, 3 टावन लायब्ररीज आसात, 3 गव्हर्मेंट विलेज लायब्ररी आसात, 150 NGO लायब्ररी. हे सगळे जण वाचनाच्या निगडीत वेगवेगळे एक्टिविटीज, कार्यक्रम करून ज्यादात ज्यादा वाचक वर्ग, भुरगे कशे येतले आमचे कडेन ताचे खातीर प्रयत्न करतात. गेली 2 वर्सां अनेक एक्टिविटी केल्ले आसात आनी तांकां उदंड प्रतिसाद मेळ्ळो आसा. त्यामुळे कित्येक हजारांच्या संख्येन नवीन वाचक, फुटफॉल्स म्हणटा तशें आमच्या ह्या सगळ्या लायब्ररीनी येयल्ले आसा आनी ह्याय फुडें येतले. आनी ताचे खातीर आमी प्रयत्न करतले की तांच्यांनी येवचें आनी आमचे कडेन जो खजाना आसा ह्या सेंट्रल लायब्ररीन तो आनी आमच्या संलग्न बाकीच्या लायब्ररीन ताचो तांच्यांनी उपयोग करचो आनी स्वताच्या ज्ञानान भर घालची आनी स्वाभावीकपणे आमच्या राज्याचें आनी देशाचें नांव ज्ञानवंत जावन, सगळ्यांनी बुद्धिवंत जावन, किर्तिवंत जावन काडचें, अशे आमचे प्रयत्न आसात. मेळ्ळी सकाळच्यान नाल्यार सामकें Thank you.
तुम्ही पळयतात युनिक गोवा. सबस्क्राईब, शेअर, लाईक युनिक गोवा युअर चॅनल. नमस्कार, आप देख रहे हैं यूनिक गोवा. सब्सक्राइब, शेयर, लाइक यूनिक गोवा युअर चॅनल. तुम्ही पळयतात युनिक गोवा. सबस्क्राईब, शेअर, लाईक युनिक गोवा युअर चॅनल. स्वयंसेवक म्हणून उपस्थित आशिल्लो. त्या शिवाय खुबशा युवा साहित्य संमेलनांनी बी हांवें स्वयंसेवक आनी एक बरोवपी म्हणून भाग घेतलेलो आसा. त्या शिवाय आतां हांव गेले 25 वर्सां पत्रकारिता क्षेत्रांत आसा. आनीक पत्रकारिता क्षेत्रांत गोंयचे जे आघाडीचे न्यूजपेपर आसात तातूंत हांवें काम केल्लें आसा आनी आतां हें सुरू आसा. त्या शिवाय म्हजो युनिक गोवा म्हणून एक यूट्यूब चॅनल सुरू आसा. तो यूट्यूब चॅनल सुरू करपाची म्हाका जी प्रेरणा मेळ्ळ्या, एक इन्स्पिरेशन मेळ्ळें तें ह्या पत्रकारिता क्षेत्रांत कार्यरत रावन आनी वाचनांतल्यान म्हणून माझें वाचन जें आसा तातूंतल्यान म्हाका प्रेरणा मेळ्ळ्या. त्या शिवाय हांवें नाटकांनी पयलीं भुमिका केल्या, पण आतां पत्रकारिता क्षेत्रांत येता आयला सांग तेन्ना ती आतां म्हाका टायम दितलो ताका दिवपाक मेळना. म्हणून ते काही अजून जे एक्स्ट्रा एक्टिविटीज आसा त्यो करपाक सद्याक टायम ना, पण पूर्ण वेळ पत्रकार म्हणून कार्यरत आसा. आनीक ह्या आतां जे कार्यक्रमान आसा म्हणजे मी तर पयलींसान विद्यार्थी दशेंत आसतना डॉक्टर सुशांत कांडे हांणी म्हाका रात्री उशिरा तसो फोन केलो. पयलीं ती म्हाका आगाऊच तशी सुचना नाशिल्ली, पण रात्री उशिरा म्हाका तेणें फोन केलो आनी म्हाका सांगलें की ह्या कार्यक्रमांत तुका उपस्थित रावपाक जाय, पूण ह्या कार्यक्रमांत अशा पद्दतीन उपस्थित रावपाचो म्हणजे तात्काळ कळ्ळा ऑन द स्पॉट आनी उपस्थित रावपाची प्रेरणाय म्हाका ती मेळ्ळ्या, ती वाचनांतल्यान मेळ्ळ्या. हें बी हांव एक प्रामाणीकपणान हांगा सांगूंक इच्छिता. आनी इतकी म्हाजी वळख आसा पुरो अशें दिसता म्हाका. धन्यवाद.
नमस्कार, व्हेरी गुड मॉर्निंग. चहा पिवना. व्हेरी गुड मॉर्निंग. गुड मॉर्निंग गुड सर. मॉर्निंग. हांव प्रदीप आनंद नायक. म्हजें घर करमळी, सध्या हांव गवंडाळी हांगा रावता. पूण म्हजो जन्म आनी बालपण म्हणजे 10वी पर्यंतचें शिक्षण मोर्जी पेडणे तालुका तुमकां खबर आसा. मोर्जी हांगासर जालें. कित्याक म्हज्या आईचें घर थंयसर म्हणजे मामालें घर थंयसर आनी हांव व्हडलो घरांत. सो आमची परंपरा जी आसा ते प्रमाणे पयली डिलिव्हरी आवयगेर जाता. सो आज्यान म्हाका आपले कडेन दवरलो आनी थंय 10वी पर्यंत हांव शिकलो. 10वी पर्यंत सांगपाक म्हाका आजूय अभिमान आसा, मराठी माध्यमांतल्यान 10वी पर्यंतचें शिक्षण जालें. मागीर हांव हांगा करमळे येयलो आनी बालपणासान म्हाका भुरगेपणासान म्हाजो आजो एक बरो नाटकाचो डायरेक्टर. तेन्ना घराची स्कुलाची गॅदरींग आसत आनी कितें आसत तो रिहर्सल घरा कडेन घेतालो आनी वाचूंक लायतालो. आनी ल्हान आसतना म्हाका सांगपाक परत अभिमान आसा की हांव आज्याची न्यूज पेपराची एजन्सी आसली तो फ्रिडम फायटर. आनी सकाळी संक न्यूज पेपर येताले. मोर्जी खिंड म्हणून एक प्लेस आसा थंय सकाळी संक पेपर येताले. ते पेपर आमी कलेक्ट करताले. लागींचे खंयचे पेपर आसा ते हांव घालतालो. मागीर घरा वयतालो, च्या पितालो आनी मागीर स्कुलाक वयतालो. आनी जेन्ना स्कुलांच्यान येयलो म्हणटा आजो मागीर पेपर वाचपाक लायतालो. पेपर वाचपाक कित्याक लायतालो? वाचन शब्द जे आसा ते वेवस्थीत आमच्या तोंडार उरचे म्हणून. आनी ताका लागून वाचनाची आवड जाली. लायब्ररीचे दर एक पुस्तक हांव आठवड्याक वाचतालो. तुमचे पैकी कितले जाणांक वाचपाची आवड आसा? कोणाकूच ना? आसा की ना? आसा. ओके. मागीर हांव त्याच्या गायडन्सा सकयल वाचत गेलो आनी वाचल्या नंतर म्हाका खुबश्यो गजाली कळ्ळ्यो की हो लेखक कितें बरयता, तो लेखक कितें बरयता. कित्याक दरेक लेखकाची स्टायल वेगवेगळी आसता. आनी मागीर हांव थंयच्यान नाटकान स्कुलाचें गॅदरींग आसत. शाळेंत 8वेक आसतना 7वेक आसतना आमच्या सरान एक नाटक बरयलें आनी तें आकाशवाणीचेर हांवें रातचें आयकलें. तेन्ना सराक सांगलें मी पण नाटक लिखू. सराक सांगलें आदी शीक नंतर बघूया नाटकाचो. तेन्ना हांवें तरी विसरून न्हीद कमी करून तसो अभ्यास करूंक ना. पण एक तेजी संवय आसलेली 9 जाली की अभ्यासाची बुकां बंद आनी स्टोरी बुकां चालू. फाल्यां पेपर आसल्या सुद्दां. सो म्हाका टेन्शन ना, म्हाका जोर येतालो हेजें कितें जातलें काय म्हणून. पण कांय जावंक ना, सगळें बरेंच जालें. सो म्हाका दिसता ही प्लेस खूब बरी आसा. हांगा एक हें लायलां की ग्रंथ हेच गुरू, ग्रंथ हेच सर्वस्व अशें तें म्हाका तरी दिसता. गुरू आमचे सर्वस्व. पण म्हाका दिसता हितूनच्यान म्हाका खुबश्यो गोश्टी अशे पॉझिटिव्हूच मेळ्ळा आनी सगळ्यांकूच पॉझिटिव्ह मेळटले. थँक्यू. विसरून न्हीद कमी करून तसो अभ्यास करूंक ना. पण एक तेजी संवय आसलेली 9 जाली की अभ्यासाची बुकां बंद आनी स्टोरी बुकां चालू. फाल्यां पेपर आसल्या सुद्दां. सो म्हाका टेन्शन ना, म्हाका जोर येतालो हेजें कितें जातलें काय म्हणून. पण कांय जावंक ना, सगळें बरेंच जालें. सो म्हाका दिसता ही प्लेस खूब बरी आसा. हांगा एक हें लायलां की ग्रंथ हेच गुरू, ग्रंथ हेच सर्वस्व अशें तें म्हाका तरी दिसता. गुरू आमचे सर्वस्व. पण म्हाका दिसता हितूनच्यान म्हाका खुबश्यो गोश्टी अशे पॉझिटिव्हूच मेळ्ळा आनी सगळ्यांकूच पॉझिटिव्ह मेळटले. थँक्यू. ऑलरेडी खूप जालें सो हांव चड उलोवपाचें ना. हांव फर्स्ट ऑफ ऑल मम्माक थँक्यू म्हणपाक सोदता की म्हाका म्हणल्यार फर्स्टांच्यानूच तिणें रिडिंगाची ही हॅबीट लायली आनी ह्या लायब्ररी खातीर ती सामकी अशी खूब इम्पॉर्टंट पार्ट जालो म्हाज्या लायफाचो. आनी धाकटे आसतनाच्यान मम्मान सांगल्यार की ह्या लायब्ररीन म्हयन्यान एकदां तरी येवपाचेंच जातालें म्हाजें एग्जाम आसूं नासूं. आनी आय थिंक त्या लायक लायब्ररीन इतकें वाचून इतकें वाचलें हांवें त्या खातीरूच म्हणल्यार
हांव आतां लायक आय कॅन फॉर्म माय ओन थॉट्स एंड ओपिनियन्स आनी हांव आतां बिट्स पिरानीच्या गोवा कॅम्पसार कंप्युटर सायन्स शिकता. थँक्यू. तुम्ही पळयतात युनिक गोवा. सबस्क्रायब, शेअर, लाईक युनिक गोवा युअर चॅनल.